आत्ताच म्हाका नजरे हाडून दिले ते प्रमाणे की चिंबल्या गांवांत काही लोकांनी बोरवेल्स मारलेले आसात. सादारणसो आंकडो आयकूं येता त्या प्रमाणे इलिगली म्हणजे विदावट परमिशन जवळ जवळ 60-70 सुमार मारले अशें म्हणून आमी आमचे शुक्राराकूच जेन्ना आमकां हें कळ्ळें तेन्ना आमचे इंजिनियर जे आसा पळय न्ही म्हणजे बदामी चीफ इंजिनियर जे आसा पळय न्ही तांणी नोटीस काडिल्लो आसा आमच्या हाका कोणाक म्हटल्यार एस्टे इंजिनियराक वचून व्हेरीफाय कर अशें म्हणून. सो आमचे एस्टे इंजिनियर आनी ज्युनियर इंजिनियर जे आसा पळय न्ही ते वचून व्हेरीफाय करतले आनीक विथ द हेल्प ऑफ पुलीस दे वी विल सी टू इट दॅट दीज वेल्स आर डिस्कनेक्टेड. एक दुसरें ज्यांनी कोणी कडक हें मारलें पळय न्ही इलिगली मारल्यात पळय न्ही तांचेर कडक एक्शन घेतली वतलें. आनीक तशें एक्टांत प्रोविजन आसा आमच्यांनी मॅक्सिमम फायन 5 लाख ते 10 लाख पर्यंत घालपाक जाता. सो अशे प्रकारची एक्टिविटी आहा पळय न्ही कारण कोणें ओपन वेल किंवा बोरवेल जाय जर जाय ताणें परमिशन मागपाक जाय. परमिशन मागून करपाक जाता. इलिगली अशे प्रकारची काम करप बरोबर न्ही. त्यामुळे हाजेर व्हेरीफाय करून जाता तितले कडक एक्शन घेतले वतले. कोण आयडेंटिफाय जाल्या न्हू वतले आतां आमचे आज एखादी गेले आसतले किंवा नाजाल्यार सांजचे वतले व्हेरीफाय करपाक. So, but are your offices on road because तुम्ही आता No, that also I will verify. तुम्ही recently new law काढलो. So are your offices on road because कितने housing projects पर? No. First let me verify. Not on this, I'm saying general पडेल. कितने? Have you told your officers to be on road to verify because? See, कित जाता? See, the officers cannot be just moving in the villages around the clock. It's not possible. So कोण तरी नजरे हाडून दिले जर जाय बाबा अमके कडेन बोरवेल आसा पण I will just verify how many borewells are there in reality. एक दुसरें म्हटल्यार आनीक how it was not observed by our JE or AEs. That I will also verify. Okay. एक्शन घेतलो तुम्ही जेईचे कितें म्हटलें एक्शन घेतलो पयलीं जावन येवनी न्ही फॅक्ट्स मुखार येवनी पयलीं. नंबर ऑफ द वेल्स वेरीफायड टू बी वेरीफायड नंबर ऑफ वेल्स विच आर इलिगली डग ते जातले मागीर मुखार. गांवागांवांनी खूब बांयो आसा पळय त्यो बऱ्यो पिड्ड्यार जाल्ल्यो. सी लक्षांत घेयात कितें जाता सगळ्या गांवांनी बोरवेल जे ओपन वेल्स जे आसा पळय न्ही ताजी खरें म्हटल्यार गोंयकारांनी काळजी घेवपाक जाय. काळजी इतल्या खातीर घेवपाक जाय की नळाच्याच उदकाचेर आमी डिपेंड रावन उपेग ना. नळा उदक मेळटलें हातूंत दुबावूच ना. नळा उदकाक पयर मुख्यमंत्र्यासून म्हटलां तशें कमीत कमी 4 वरां सगळ्या गांवांनी उदक मेळटलें. पूण एक आमी लक्षांत घेवपाक जाय की ओपन वेल जे आसता पळय न्ही दॅट इज कॉल्ड लिटल सरफेस वॉटर हें उदक आमी झाडां पेडांक वापरपाक जाय जेणे करून ट्रिटेड उदक जे पायपांतल्यान येता पळय न्ही ताजेर स्ट्रेस येवचें ना प्रेशर येवचें ना. आमचे निवळ करतले जाल्यार आमचे WR डिपार्टमेंटाक स्कीम आसा. हे प्रत्येक बांय निवळ करतले जर जाय त्या बांयक गरजे प्रमाणे समजा 10,000 लागता 15,000 लागता एकदम काय 1 लाख लागचे ना. 10,000 15,000 20,000 30,000 दिवपाक मेळटा ते. पूण त्या तातूंत कशें आसा ते लोकल इलेक्टेड लोक जे आसा पळय न्ही लोकल सेल्फ बॉडी म्हणजे पंचायत वगैरे आनी थोडोसो पुढाकार घेवपाक जाय बांय निवळ करून दिवपाक जाता. कितें म्हटलें हय तेच सांगता न्ही हांव. पब्लीक वेल जी कम्युनिटी वेल्स म्हणटा आमी ताका एखादी गांवांतले 10-15 लोक वापरतात जाल्यार ती बांय निवळ करपा संबंदी ताका स्कीम आसा. कन्नूर आमदार म्हणटा की वॉटर स्कॅरसिटी आहा दिवंक जाय म्हणटा न्यू कन्स्ट्रक्शन. कितें म्हटलें कन्स्ट्रक्शन ते पयर एसेंब्लींत म्हणिल्लें ताजेर आमचे वेरियस डिपार्टमेंट जे आसात पळय जे लायसन्सिंग ऑथॉरिटी आसात फॉर एक्झाम्पल पंचायत आसा नंतर मागीर टावन प्लॅनिंग आसा हांणी विचार करपाक जाय. But the concept of borewell, according to your department, is legal or illegal? See, personally, if you ask me, I am little against the borewells. हांवें WRD मिनिस्टर म्हणून जेन्ना हांवें उदकाची पुरवण करपाक जाय हांवें जर लोकांक म्हटलें ना बोरवेल मारात तुमी बोरवेल मारात म्हणून दीस प्रिंसिपली डजंट सूट टू माय एटिट्यूड माय बिहेवियर कळ्ळें ना. त्यामुळे बोरवेल्स आसा तितले जावपाक जायना. ज्या जाग्यार लोकांक उदक जाय ते उदकाची सप्लाय करपाक जाता. इवन आय टेल यू आय एम थिंकींग ऑफ तिळारीचें उदक जें आसा पळय न्ही आमकां मोठे प्रमाणांत वापरपाक मेळटलें 2025 हांव मे म्हणना डिसेंबर पर्यंत आमकां खूब मेळटलें उदक रॉ वॉटर मेळटलें. आनी हें उदक आय एम ऑल्सो थिंकींग ऑफ ब्रिंगींग इट टू पेंजीम. पर्वरी जशें पयलीं पर्वरी उदक येनाशिल्लें आमच्या हांगसरानच उदक तुका सप्लाय जातालें. आतां पर्वरी जो प्लांट जाला त्या प्लांटा वयल्यान सगळे पर्वरी लोकांक उदक मेळटा. जशें पर्वरी आमी उदक हाडलें तशेंच पुलाच्या पोंदच्यान म्हणजे उदकाच्या पोंदच्यान जर पायपलायन घातली जाल्यार तिळारीचें उदक जें आसा पळय न्ही तें पणजे सुद्दां आमच्यांनी रॉ वॉटर हाडपाक जातलें. इनफॅक्ट वी आर वर्किंग ऑन दॅट स्कीम. पॉसिबल जालें जर जाय जाल्यार तेंय करूं पळयता मुखावेल्या 1-2 वर्सां भितर.
Okay. So Parwari water issue has been solved totally. Pardon? Parwari water issue has totally been solved. Yeah, once the water comes from this canal, there's no issue like. आणि एक विषय